पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तू वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थूया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतराची उसाळणी आम्ही करूया. देवाच्या उतराची सकत या सकाळीच्या वेळा आम्ही अनुभव करूया. या वेळा सांगता मेळून जोब चॅप्टर 42 वर्स 2, आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3, साम चॅप्टर 121 तीन पोटी प्रत्येक उतर सांगता मेळून उसारून आम्ही म्हणूया. तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पोर म्हूण तुका कळी जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना चेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आता आणि सदांकाळ. तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पोर म्हूण तुका कळी जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना चेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ. तूं सगळे करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची पूड करतलो
आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सर्विसपोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांव म्हूण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. गैतावन येता म्हजो आधार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जन्मेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ. या सकाळीच्या वेळा आम्ही पवित्र आत्म्याच्या भरती खातीर आम्ही मागया. या वेळा पवित्र आत्म्याची सकत आम्ही अनुभव करूया. पवित्र आत्म्याची कृपा या वेळा आम्ही अनुभव करूया. तोच पवित्र आत्मो आयच्या दिसा त्याच्या गटायन त्याच्या सक्तेन त्याच्या बोळांत आमकां भरून दी म्हणून या गायनाद्वारे आम्ही भाग घेवन उसारून म्हणया. तुझे विचियो नाका. म्हजो आशिता तुका. तुझे विचियो नाका. तुझ्या मोगान म्हाका दिता वयता तुका. तुझ्या मोगान म्हाका दिता वयता तुका. ये बापाच्या हालेलुया जेसू. हालेलुया पवित्र आत्म्या. प्रिय देवा हालेलुया. जय जयकार तुका. वंदन तुका. महिमा तुका बापा. सुम्या स्पिरिता. प्रिय देवा हालेलुया. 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 अर्कां तुका. होगलाप तुका. महिमा तुका. मान तुका. जय जयकार तुका बापा. सुम्या स्पिरिता.
त्रिएक देवा तू आमचो महान देव, तू आमचो मोगाळ देव, तू आमचो बळवंत देव, तू आमचो काकुळदार देव. अर्गा तुका बापा, होगला तुका जेजू, महिमा तुका पवित्र आत्म्या. त्रिएक देवा तुका आमी जय जयकार करता, हर्षिता, वंदिता, तुझी महिमा आमी वखणता. महान देवा, कृपेवन देवा, सर्वंदार देवा, काकुळदार देवा, अर्गा तुका, होगला तुका, महिमा तुका. वय सर्गीच्या बापा तुका आमी अर्गा होगलाप दिता. आयचो हो नवो दीस तुवें आमकां फावो केलाय आनी हो दीस तुजी स्तुती करन, तुज्या उतराचेर नियाळ करन सुरू करूंक, पवित्र आत्म्या खातीर मागोवन गीत गावन सुरू करूंक तुवें आमकां अवकाश दिल्ल्या खातीर अब्बा बापा आमी तुका अर्घां दिता. अब्बा बापा तुज्या पुता जेजूच्या स्पिरिताच्या सक्तेन, बळान, कृपेन, देण्यानी, फळांनी तुवें आमकां नेटयल्ले खातीर आमी तुका अर्घां दिता बापा. आनी हो दीस आमी तुज्या त्या स्पिरिताच्या सक्ते, बळाते समर्पण दिता अब्बा बापा. तुज्या पुता जेजूच्या स्पिरिताच्या सक्ते, बळान आमची काळजां तूं उगडापी कर बापा. तुझ्या उतराक आमची काळजां उगडापी कर बापा. तुझ्या उतराचो मोग कर, तुझ्या उतराचेर नियाळ करन आमचे जिवीत रुपीत करूंक अब्बा बापा तूं आमकां मदत कर. आमेन. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो, बहिणीनो, तरणाटीनो आनी भुरग्यांनो, आयच्या सकाळी आमी नियाळ करूंक आशेता नहूम प्रवादीच्या ग्रंथांतले उतार, पयलो अध्याय, 7वी ओळ. बुक ऑफ नाहूम, chapter 1 verse 7. सर्वेस्पर बरो आकांताच्या वेळार तो एक बुरूज आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो वळखता. मोगाच्यानो, सर्वेस्पर आमचो देव तो बरो देव जावन आसा. आमचो सर्वेस्पर देव बरो देव कित्याक म्हळ्यार ताणे आपल्याच एकाच पुत्राक ताचे संगीत दवर नासतना ताच्या त्या एकल्याच पुता जेजूक आमचे सोडवणे खातीर ह्या संवसारी ताणें धाडलो. सर्वेस्पर देव आमचो तो मोगाळ आनी तो बरो जाल्ल्यान ताका सोसूंक जालें ना. मोगाच्यानो, मनशा कुळाचें पातकीपण ताच्यान सोसूंक जालें ना. आनी आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडन खुर्साचेर सॅक्रिफीस भेटोवंक सर्गीचो बापान खुशी वेली. मोगाच्यानो, कित्याक आमचो सर्गीचो बाप तो बरो देव, तो मोगाळ देव, तो काकुळदार देव. असलो आमचो काकुळदार देव. मोगाच्यानो, आमच्या आकांताच्या वेळार तो एक बुरूज. बुरूज म्हळ्यार एक कोटें. कोटें म्हळ्यार टावर. आमी इंग्लिशान टावर म्हणटा. बुरूज, कोटें. आदल्या काळाच्या रायांनी बुरुजां आनी कोटी कित्याक बांदली मोगाच्यानो? तांच्या दुस्मनां विरोध सुरक्षीत रावच्या खातीर आमच्या आदल्या रायांनी कोटी बांदली, बुरुजां बांदली. आजकाल आमचे फुडारी ती विशेष एटॉमिक बॉम्बांनी भरिल्ली मिसायलां आसा करतात दुस्मनां विरोध. विविंगड रॉकेटां विविंगड राष्ट्रां बांदून आसा दुस्मनां विरोध झुजोवंक. विविंगड सक्तेचे बॉम्ब राष्ट्राचे फुडारी बांदून आसा दुस्मनां विरोध. पूण आमकां, म्हाका आनी तुमकां आमच्या आत्मीक जिणेंत कसलें तें बुरूज आनी कसलें तें खोटें मोगाच्यानो तें जावन आसा बायबलांतलें देवाचें उतर. त्याच देखून ब्रदर प्रकाश जो आजकाल
युरोपान लुड्स शहरान खंयसर मरी मायेन आमकां दर्शन दिल्लें. सगळ्या मनशा कुळाक लुड्स शहरान मरिये मायेन दर्शन दिल्लें आनी केदाळतावन तिणें दर्शन दिलां. आनी ह्या वेळा म्हणसर मरी माय लुड्स शहरान विशेष अजापां करून आसा. देव आमचे एक बुरूज कोटे म्हणून दाखोवन आसा आमची सर्गींची आवय. आनी थंयसर आजकाल ब्रदर प्रकाश आसा आनी तो आमा सुमेस्तां खातीर मरिये माये लागीं विनंती करून आसा. आमी जी कितें तेसावा इंटेन्शन्स बरोवन घाल्यांत ती सकड ब्रदर प्रकाश मरिये मायेच्या पांयतळ्या दवरून आमच्या खातीर तो मागोवन आसा. देवाक आमी अर्गां दिवया ब्रदर प्रकाशा खातीर आनी देव ताका बरी भलायकी दिवन सुरक्षीत पैन फावो करून दी म्हूण आमी मागया. वय मोगाच्यानो, आमचो देव आमचें खोटें आनी बुरूज. आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमच्या देवाक आमी आमचे खोटें आनी बुरूज जावन तेदाळास आपणायता. केदाळा देवाचें उद्दार बायबलांतलें आमच्या काळजाक, आमच्या जिविताक, आमच्या कुडींत आमी आपणायता. तुमचे पैकी हांव जाणा, मस्त जाणा, कीर्तन 91 साम 91 तुम्ही दिसपडते म्हणून आसात. हांव आनी म्हजी पत्नीन हर एका सकाळी आमच्या कुटुंबाच्या मागण्या तवळ कीर्तन 91 मारिफात साम 91 मारिफात आमी सुरू करन सरस्पर देव आमचें खोटें आनी बुरूज म्हूण आमी वळखून घेता. तशेंच रातीचें आमोरी तेर जाल्या उपरांत परत्यान तेंच कीर्तन 91 साम 91 कीर्तन 91 आमी परत्यान उत्साहान सांगून सरस्पर देवाक आमचें खोटें आनी आमचें बुरूज जावन आमी मानून घेता. देखून कोण आमचे पैकी अजून साम 91 कीर्तन 91 आमी बाय हार्ट करूं ना जाल्यार आस्तावनूच प्रयत्न करन कीर्तन 91 साम 91 आमी बाय हार्ट करन सकाळी आनी न्हिदोंक पेच्या पयलें आमी तें उत्साहान सांगलें जाल्यार देवाचें उद्दार मोगाच्यानो देवच आमचें बुरूज जावन आमचें खोटें जावन सैताना विरोध देवसारा विरोध झुजोंक आमकां गटाई बळ बरी भलायकी सरस्पर देव आमकां दितलो. आनी ह्या खातीर आमी ह्या घडये मागया. सरस्पर देवा, आमी तुका अर्गां दिता. तुजें बायबलांतलें उद्दार तुवें आमकां तुजें बुरूज जावन खोटें जावन फावो केल्ल्या खातीर अब्बा बापा आमी बक्षाने मागता. मस्त पावटी बायबलांतल्या तुज्या उतराचो आमी मोग केलो ना. बायबलांतलें तुजें उतार दिसपडतें वाचूंक आमी सत्राय केली ना. अब्बा बापा तूं आमकां बक्षी. आमी सुकोवन पडल्या. आमकां आरावन घे तुज्या मोगाच्या वेंगेंत आनी आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन बळान कुरपेन नेटय दिसपडतें बायबलांतलें तुजें उतार वाचून नियाळ करन तें आपणावंक देवाचें तुजें उतार अब्बा बापा आमचें बुरूज आनी खोटें जावन मानून घेवंक तूं आमकां आदार दी बापा. अब्बा बापा तुजें उतार जावन दी. बुरूज आनी खोटें आमचे पैकी कोण मस्त पिडेस्तां आसात, प्रायस्तां आसात, ती आकांतांत आसात बापा. मस्त पिडेस्तां आस्पत्र्यांनी ICUन व्हेंटिलेटर आसात. ह्या सर्वांक आमी तुज्या उतराच्या सक्ते बळा कुरपेते पेकोणेते आमी समर्पण दिता बापा. तुज्या बायबलांतल्या उतराच्या बळान आपोड तूं हर एका पिडेस्ताक, हर एका प्रायस्ताक प्रत्येक तरान जी कोण आस्पत्र्यांनी एडमीट आसात, ICUंत आसात, व्हेंटिलेटर आसात, तांचे बुरूज आनी खोटें जावन तूं तांकां बरी भलायकी दिवं सांबाळ म्हणून आमी मागता जेजूच्याच नांवान आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजे मोगाचेनो प्रत्येक तरान आमचे मदें ह्या सकाळीच्या वेळा आसलो डिकन सिल्वेस्टर लोबो काळजांतल्यान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या भलायकी खातीर आनी मुखल्या मिसांव कामा खातीर मागता. आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. 17 to 20 मे विशेष पेंतेकोस्ताचे कोंकणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा केला ताबोर आश्रम कल्याण हांगासर. जण एकली भाव भयणी ह्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेन भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच 22 मे सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल हांगासर विशेष मांडवळ आसतले सांजेर 4 ते 9 वरां पर्यंत. जण एकली भाव भयणी ह्या एका दिसाच्या मांडवळेन भाग घेवया. ब्रदर प्रकाश याजक
आनी पंगड 1000 आसतले. तशेंच 23 मे प्रत्येक तरान सेंट लॉरेन्स बेसिलिका आतूर कारकळा हांगासर विशेष नायट विजील आसतले. राती 9 वरांतावन सकाळी फांत्यार 6 वरां पर्यंत. जण एकली भाव भयणी एक रात सोम्या सांगात आमी खर्च करया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच 24 मे सेंट जोसेफ चर्च मिरा रोड हांगासर विशेष पेंतेकोस्ताचे रॅली आसा केला. वेळ जावन आसा संजेर 5 वरांतावन 8:30 वरां पर्यंत. जण एकली भाव भयणी या विशेष पेंतेकोस्ताच्या रॅलींत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. या सर मांडवळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. अनिता म्हणली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. तिणें लोन काडिल्लें आनी तिचे 8 EMI बांदूंक बाकी आशिल्ले आनी थोडेच दीस म्हळ्यार तिचें घर सील जावचार आशिल्लें. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर द्वितीनियम अध्याय 8 वाक्य 18, जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वाक्य 5, मण्यो अध्याय 17 वाक्य 22 हे देवाचें उतर ती कळनासतना उसारण आसली. सांगातास ह्या दिसांनी पेंतेकोस्ताच्या परबेक तयाराय करनासतना थंयसर आमी 3 फावटी उसारचें देवाचें उतर ती कळनासतना काळजाच्या गोंडायेतावन आराधनांत भाग घेवन उसारनासली आनी तिच्या ह्या प्रत्येक इराद्या खातीर ती मागोन आसली. आनी तिका देवान आधार कृपा लाभयलो आनी तिणें बांदूंक आशिल्लें सर पयशे एकच पटी बांदून तिणें तें लोन आशिल्लें फारीक केलें. आनी इतलें व्हड आजाप देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्याक तिका आधार कृपा बळ आनी सांगात दिल्ल्याक ती देवाक काळजाच्या गुंडायेतावन अर्गां दिता. तशेंच तिच्या फ्रेंडाचे नातवाक एक सर्जरी जावचार आसली आनी ती सर्जरी बऱ्यान जावच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जेरेमाया अध्याय 30 वाक्य 17, इसाया अध्याय 53 वाक्य 5, जुवांवचें 3 पत्र अध्याय 1 वाक्य 2 हें ती कळनासतना उसारनासली. आनी तिच्या फ्रेंडाच्या नातवाची सर्जरी बऱ्यान जावन तो आतां बऱ्या भलायकेंत आसा म्हूण ती देवा काळजांतावन अर्गां दिता आसतना परत एक फावटी ह्या दोनी उपकारांक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. आयरन लोबो म्हणलो भाव मैसूर तावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ताची बायल भायल्या गांवांत काम करन आसली आनी ती काम करन आसलेल्या जाग्यार तिका मस्त प्रॉब्लम जावन आसले. जेवंक खावंक तिका सामान मेळनासलें. तशेंच ताचो पूत दावणगेरे काम करन आसलो आनी ताका येवंक वचोंक मस्त प्रॉब्लम जावन आसलें. आनी ह्या दोनी तेसावां खातीर ताणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जोशुआ अध्याय 1 वाक्य 9, कीर्तन 30 आनी 4 वाक्य 10, कीर्तन 30 आनी 7 वाक्य 20 आनी 3 तावन 20 आनी 5, कीर्तन 90 वाक्य 17 हे देवाचें उतर तो कळनासतना उसारनासलो. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडोवन ह्या दोनी तेसावां खातीर मागोन आसलो. आनी ताची बायल थंयसर झूज जातना गांवाक पाटी आयली आनी ही झूज सगळें शांत जाल्या उपरांत ती परत दुसऱ्या कडेन बऱ्या कामाक पाटी गेल्या आनी थंय ती संतोशान आसा. तशेंच ताच्या पुताक बेंगलोरांत बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां आनी ताका आतां कांय प्रॉब्लम ना म्हणून तो संतोशान काळजाच्या गोंडायेतावन देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेसू, होगलाप तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळतावन आपल्या भयणीच्या धुवेची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या भयणीच्या धुवेक बऱ्या नर्सिंग कॉलेजींत एडमिशन जावच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वाक्य 5, कीर्तन अध्याय 30 आनी 7 वाक्य 4, फिलिपिकरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13, तशेंच जेरेमाया अध्याय 20 आनी 9 वाक्य 11 हें देवाचें उतर
ती कुटुंबाच्या मागण्यांत खळन आसतना 7 फावटी उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबयेर पडून ह्या तिच्या तेसांवा खातीर मागोन आसली आनी देवान तिच्या भयणीच्या धुवेक बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन जावचे भाग फावो केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. मारिया फेर्नांडीस म्हणली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तांणी बरें फ्लॅट काण घेवच्या खातीर डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार किर्तन 120:7 वाक्य 1, द्वितीनियम अध्याय 20:8 वाक्य 8, जोशवा अध्याय 1 वाक्य 3, मण्यो अध्याय 20:4 वाक्य 3-4 हे देवाचें उतार कुटुंबाच्या मागण्यांत 7 फावटी ती उसारण आसली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबयेर पडून ह्या तिच्या तेसांवा खातीर मागोन आसली आनी देवान तांकां बेगीनच्या बेगी बरें फ्लॅट काण घेवंक फावो केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दितात. तशेंच तिची दुसरी साक्स जावन आसा तिच्या पुताक बरें काम मेळच्या खातीर. 3-4 म्हयने म्हणसर ताका काम खंय सोदल्यारय मेळनातलें आनी तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20-3, फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 19, द्वितीनियम अध्याय 8 वाक्य 18, तशेंच किर्तन 90 वाक्य 17 हे देवाचें उतार ती खळन आसतना उसारण आसली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती आपल्या पुताक बरें काम मेळोवंक मागोन आसली आनी देवान ताका बेंगलोरांत बरें काम फावो केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता आनी परत एक फावटी ह्या दोनी उपकाराक काळजाचे गुंडायेतावन देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus.